हरे कृष्णा. तर आम्ही कंटिन्यू करूया. कोण जॉईन जाता जॉईन जावं शकता मागीर. प्रायज 10वो दीस आसा चैतन्य गौर कथाचो. तर जरी हांवें काल सांगतना निमाणें सांगलेलें की हांव काल कृष्णदासाची कथा करतलो, तरी ही कथा जावचे पयलीं खुबशी अशी दक्षिण भारताक कथा आसा आनी जेन्ना हांव वाचतालो चिंतलें की खुबश्यो मिस करपाक बरें न्हू. कित्याक चैतन्य महाप्रभूची लिला इतली आहा की सगळें सांगपाक जावचें ना, कित्याक खुबूच आसा सारकें. अशें म्हणटा की अनंत शेष सर ह्या हजारांनी आपल्या हजाराच्या तोंडांनी सर ह्या करोडांनी वर्सां सर तेजी स्तुती केली देवाची स्तुती कमीच जावची ना. तर ती आमी सगळी कवर करपाक कोण चिंतता केन्ना जावचें ना. कित्याक कितें ना कितें लिला आसा. स्वता चैतन्य चरितामृत चैतन्य भागवत जे कोणी बरयला ते सर सांगता की आपूण बरयला ते फक्त थोडेच आसा म्हणून सांगता. चैतन्य महाप्रभूचे प्रत्येक दिसा लिला आसताली, प्रत्येक क्षणी कितें ना कितें चालूच आसतालें. तर सद्दां सगल्यो लिला जाल्ल्या त्यो उलोवपाक तेचे बद्दल संभवूच ना. पूण प्रमुख लिला ज्यो केल्ल्यो तेचे बद्दल उलोवपाची खूब गरज आसा. आनी खास करून दक्षिण भारतांत चैतन्य महाप्रभूचे बद्दल आमी आयकलां केन्ना तेणी सांगताना सांगलें आपूण विश्वरूप आपलो भाव आहा ताका सोदपाक वयता. म्हणल्यार चैतन्य महाप्रभू दक्षिण भारत पूर्ण यात्रा केली. ती कित्याक ती आमी कळपाक जाय. ताचो एकूच मूळ उद्देश आसलो तो म्हणजे सगळे लोक आहा तांकां कृपा दिवपा खातीर. चैतन्य महाप्रभू वचून थंय कीर्तन करताले, नाचताले. लोक जेन्ना ताका चैतन्य महाप्रभू पळयताले कीर्तन करता ते नाचता आनी इतलो सुंदर स्वरूप आसा, तर तांकां कृपा प्राप्त जातली. तांकां सर कांय करिनासतना कृष्ण प्रेम प्राप्त जातालो. आतां आमी इस्कॉनान आसा, इतलीं वर्सां आमी साधना करता, चॅन्टिंग करता, सकाळीं उठून नामस्मरण आसता, मागीर रिडींग आसता, हियरींग आसता, सत्संगान येता. इतलें करून सर कृष्ण प्रेम प्राप्त करपाक इतलो सोंपें ना. आमी सांगूं शकना की हें करून कृष्ण प्रेम प्राप्त जातलो. म्हणल्यार चैतन्य महाप्रभू जे कोण पळयताले आमी पळयलां ते गांवाचे गांव कृष्ण प्रेमान डुबोवन वयताले आनी सगळे देवाचें नांव घेताले. ते बुद्धिस्ट सरी आसले, ते सरी बुद्धिस्ट आसूं, मायावादी आसूं, सगळे देवाची म्हणजे चैतन्य महाप्रभू शरण घेताले. तर आयज एक दोन लिला हांव ती सांगूंक सोदता. एक आसलो एक ब्राह्मणाची, जेन्ना चैतन्य महाप्रभू श्रीरंगम आशिल्ले. श्रीरंगम आख्ख्या इंडियेचे ना आख्ख्या वर्ल्डाचे सर म्हणूं शकता की सगळ्यांक व्हडले देवळा भितर मानता. सर ह्या देवळा भितरूच गांव आसा सारकें व्हडलें देवूळ आसा. चलपाक तुका 3-4 किलोमिटर चलचें पडटा भितर. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना हांगा आशिल्ले तर थंय सर तेणी कीर्तन करताले आनी हजारांनी लाखांनी लोक थंय येताले किर्तनान भाग जावपाक. थंयसर एक ब्राह्मण आशिल्लो. हे ब्राह्मणा कडल्यान आमी खूब कितें शिकूंक शकता. तर हो ब्राह्मण आसलो, तो कितें करतालो, सद्दां भगवद्गीताचें पठण करतालो. 18 अध्याय न्हू सगळे वाचतालो. म्हटल्यार जातालें कितें, ताका तो शिकोंक नासलो, चड कमी शिकलेलो, म्हणजे ताका चड वाचपाक येनासलें. केन्ना केन्ना वाचतालो तो चुकीचें वाचतालो आनी लोक ताका सदांच ताका हें करता, निंदा करतालो, कितें हाका वाचूंक येना, संस्कृत वाचपाक येना, कितें वाचता म्हणून. पूण जेन्ना चैतन्य महाप्रभू ताका पळयता तो विचारता तुमी कितें वाचता काय म्हणून सांगता. आनी चैतन्य महाप्रभू कळटा हो ब्राह्मण जो आसा तो सादारण ब्राह्मण आसना म्हणून. कित्याक सारको तीव्रतेन फक्त वाचिनासलो, तो वाचता वाचता भगवद्गीता रट्टालो. आतां आमी केन्ना केन्ना भगवद्गीता घेता, वाचता, पूण अशें कोण आसना जे भगवद्गीता घेवन वाचून रट्टा. आमी रट्टा आसूं शकता की आमकां भगवद्गीता वाचपाक टायम मेळना म्हण तशें रडूं शकता. म्हटल्यार भगवद्गीता वाचून श्लोक अनुभव करून ते श्लोकाची पुर्ती कितें आसा तेचो अर्थ समजून अशें कोण रट्टा अशें कोण आसचें ना. पूण हो जो आसलो ब्राह्मण हो रट्टालो. तो चैतन्य महाप्रभू विचारलें तूं अशें कितें करता काय, आनी तुका भगवद्गीतांतलो खंयचो भाग आवडटा त्या खातीर तूं अशें रट्टाय बीन म्हणून. सादारणपणे जेन्ना ब्राह्मणांक कोण विचारतालो अशें तो उत्तर दिनासलो. कित्याक लोक तेजी फकाणां मारताले. लोक म्हणटाले तुका संस्कृत सारकें म्हणपाक येना, तुजें प्रोनावन्सिएशन रॉंग आसा. आनी मेन म्हणजे ताका भगवद्गीता केन्ना केन्ना सारकी खंय धरपाक जाय ती कळनासली. तो भगवद्गीता उलटी धरतालो केन्ना केन्ना. तर तेचे लोक निंदा करताले. तो निंदा करता म्हणून तो लोकां कडेन उत्तर दिनासलो. कोणी कितें विचारलो ओग्गी रावतालो तो आनी आपली भक्ती करीत रावतालो, म्हणजे भगवद्गीता वाचीत रावतालो. पूण चैतन्य महाप्रभू जेन्ना ताका विचारलें तो वयर पळोवपाक लागलो कोण विचारता. आनी ताका चैतन्य महाप्रभू पळोवन कळ्ळें की हो आपली फकाणां करूंक विचारना, हो खरें विचारता. तर तेणी सांगलें आपल्या गुरून म्हटलें आपल्या आदेश दिला की सद्दां भगवद्गीताचे 18 अध्याय पठण करपाक जाय, वाचन करपाक जाय. 18 अध्याय सगळे श्लोक वाचपाक जाय. आनी म्हणटा आपूण शिकोंक ना म्हणटा आनी आपणाक वाचपाक येना तर करतलो कितें, आपूण प्रयत्न करता. जे कितें आतां तुटके फुटके आपूण म्हणटा कित्याक गुरूचे आदेश आसा. आनी चैतन्य महाप्रभू हें बरें आसा, गुरूचो आदेश पालन करता तें बरें आसा. म्हटल्यार तुका रडपाक खंयच्या भागान येता, कितें वाचून तुका रडपाक येता काय म्हणटा. तो म्हणटा पळय म्हटलं हांवें तुका सांगलां की म्हाका वाचपाक येना, तर कितें वाचून तेचो अर्थ कळोवन रडपाचो प्रश्नच येना. कित्याक म्हाका कितें वाचता तेचो अर्थच कळना. म्हटल्यार हांव रडटा कित्याक भगवद्गीतेचे पयले म्हणजे फुडल्यान
कृष्णा आनी अर्जुनाचो चित्र आसा म्हणटा, फोटो आसा. तर कृष्णा कितें केला, सारथी रुपान सकयल बसलेलो आहा आनी अर्जून फाटल्यान आसा. तर कोण सारथी स्वरूप खबर आसा कोणाक ते? सारथी एक असो व्यक्ती जेका योद्धा आसता फाटल्यान बसल्यार तेका तोंडान सांगिना अशें वच तशें वच, तेका खोट मारून सांगता. तेका फुडें वचपाक जाय मदीं फाटीर खोट घालता हांगासर. तेका उजवे सायडीक वचूंक जाय उजव्या खांद्याचेर खोट मारता. तेका दावे सायडीन वचपाक जाय दाव्या खांद्याचेर हे करता, खांद्याचे म्हणजे भूज. तर तशें खोट मारून सांगचें पडटा, कित्याक युद्ध चालू आसतना तूं म्हटलें लेफ्ट रायट केलें कोणा आवाजूच येवचो ना. तेका खोट मारून सांगचें पडटा. आनी असो स्थान म्हणटा कृष्णान घेतला. कृष्ण आहा तो इतलो परम दयालू आसा म्हणटा. ते आयकून आपूण म्हणटा खूब हें जालां म्हणटा की जेन्ना कृष्णान असो नम्र भाव घेतला की एक सारथी जावन तो फाटल्यान आपल्या भक्ताची लात खाता, खोट खाता म्हणटा. तर ते पळोवन आपणाक रडोंक येता म्हणटा. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कळटा ते घोशणा करता. थंय बाकीचे व्हडले व्हडले पंडीत आसता, तांकां दिसतालें आमी भगवद्गीता सगळें जाणा म्हणून. आनी हो आहा ताका संस्कृत सारकी वाचूंक सुद्दां येना, श्लोक वाचूंक येना. चैतन्य महाप्रभू म्हणटा भगवद्गीताचो खरो अर्थ कोणी समजला? ह्या ब्राह्मणान समजला. कित्याक ताचो सार आहा तो ताका कळलेलो आसा. ते खातीर म्हणटा भगवद्गीता आमी आख्खी वाचपाची सगळी गरज ना. पयल्या चित्रान सगळें भगवद्गीताचो अर्थ दिल्लो आसा की जो देव जो भगवान कृष्ण आसा तो आपल्या भक्ता खातीर कितेंय करपाक तयार आसता. त्या खातीर कृष्णाक भक्तवत्सल म्हटलेलें आसा. तो भक्त आसा तेचे खातीर कितेंय करपाक तयार जाता. आपले स्वताचें सगळें वचन तो मोडपाक तयार जाता, पूण भक्ताची रक्षा करता आनी भक्ताचें वचन राखता तो. हो जेन्ना भावना पळयता चैतन्य महाप्रभू खूश जाता. आनी सगळ्या बाकीच्या ब्राह्मणांक सगळें कळोन येता की आमी जेची निंदा करताली तो सादारण न्हू म्हणून, ताका खूब साक्षात्कारा. त्या खातीर आमी म्हणटा की जे साधू आसता ते केन्ना केन्ना आपली आयडेंटिटी नाल्यार आपली वळख आसा ती लिपयतात. ते आपूण भक्त आसाचें दाखयना. म्हणल्यार जेन्ना ते उलयता न्हू तेन्ना तांकां कळटा आमी भक्ती तेची कितली आसा. खुबशे आमी शास्त्रांत पळयता ते आपली वळख दाखोवंक दिना. हांगासर तुमी जड भरत एक तसो आशिल्लो. जड भरत आपली वळख केन्नाच दाखयनासलो. तर अशे खुबशे भक्त आसता. आतां सगळे वृंदावन गोवर्धन वयची भायरसून पळोवपाक ते भिकारी खंय दिसतले, पूण भिकारी आसना, व्हडले महान भक्त आसता. ते मुद्दम आपली वळख लिपोवन दवरता. ईश्वरपुरी सगळ्या जेन्ना नवदीपान येयल्लो चैतन्य महाप्रभूच्या गांवांत निमाय पंडीत, तर ईश्वरपुरी एक भिकारीच्या रुपान येयल्लो आनी कोण ताका वळखोंक ना. म्हटल्यार मुकुंदान जेन्ना श्लोक म्हणपाक लागलो आनी खास करून अहो बखियम स्तनकाल कुटम, कशी एक पुतना विष आपल्या स्तनार घालून येयली आनी कृष्णाक मारपाक येयली. आनी जी बायल विष घेवन मारपाक येयली कृष्णान तिका आवयचो स्थान दिलो. तर कितलो कृपालू देव आसा तें आयकलें तेन्ना तेची आपली भावना जागृत जाली. आनी ईश्वरपुरीन आपली भावना व्यक्त केली आनी तेन्ना ताका कळोन येयलें की हो सादारण न्हू, हो ईश्वरपुरी आसा म्हणून. तर पयलीं तेणी आपली वळख दाखोवंक नासली. तशेंच व्हडले महान भक्त आसता ते आपली वळख केन्नाच दाखयना. तर तसो हो एक ब्राह्मण आशिल्लो. त्याच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू वयता. थंय आनी एक ब्राह्मण आसा, तेचें नांव आसता वेंकट भट. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना दक्षिण भारत पावलो तेन्ना चतुर्मास सुरू जावपाचो आसलो. तो वेंकट भट सांगता तुमी एक काम करा, तुमी चतुर्मास म्हणजे 4 म्हयने आसा ते हांगारूच रावा. आनी चैतन्य महाप्रभू मानता. आनी सद्दां ते वेंकट भटच्या घरा वयताले आनी तेची चर्चा आसताली. आनी वेंकट भट आसले ते नारायणाचे व्हडले लक्ष्मी नारायणाचे व्हडले भक्त आशिल्ले. तर तेंची आनी चैतन्य महाप्रभूची बरी दिव्य लिला आसताली. म्हणजे चैतन्य महाप्रभू तेची फकाणां करतालो केन्ना केन्ना. आनी खास करून चैतन्य महाप्रभू एक दीस विचारपाक लागलो, तुमी म्हणटा लक्ष्मी नारायणाचे व्हडले भक्त आसा, तुमची लक्ष्मी देवी आसा तिका रासलिलान कित्याक तिका एंट्री दिवंक नाका म्हणून कृष्णान. तर वेंकट भट म्हणपाक लागलो ना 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 तशें ना म्हणटा. ती सगळी लक्ष्मी देवी तिणी तपस्या केली. पूण चैतन्य महाप्रभू ना म्हणलेलो. तिणी कितेंय करूंक तूं सांग म्हटल्यार तिका रासलिलान कित्याक भितर प्रवेश करपाक दिवंक नाका म्हणून. तर मागीर चैतन्य महाप्रभू ताका सांगपाक लागलो की जरी नारायण आसा म्हटल्यार जे 4 गूण आसा कृष्णाचे चड आसता. आमी आयकला 64 गूण आसा, 60 गूण नारायणानूय आसता, म्हटल्यार कृष्णाचे 4 गूण एक्स्ट्रा आसता. जशी एक फ्लूट वाजोवप, बासुरी कृष्ण सदांच भक्तां वांगडा आसता. तर अशें त्या खातीर जे मेरेन कोण गोपीचे भावनेन ना ते मेरेन ताका रासलिलान एंट्री ना. जे मेरेन कोण गोपीचो स्तर आसा, गोपीची जी भावना आहा ती समजना कोण, ते मेरेन ताका रासलिलान वचपाक गावना. आयज महाशिवरात्री आसा, तर शिवजी सरिया रासलिलान येवंक सोदताले म्हटल्यार. आनी ते आपलो रूप बदलून येयल्लो. म्हटल्यार रूप बदलून तरी येयले तरी आसतना तेच्या गळ्यान सोरोप आशिल्लो. म्हटल्यार तरी जे मेरेन ती गोपीची भावना ना, पूण तिची भितर तर एंट्री मेळना. म्हटल्यार ताका द्वारपाल म्हणजे भायर रक्षण करपाक ताका एंट्री तरी गावता. म्हणजे कोण भितर येता भायर वयता तांकां पळय म्हणून द्वारपालाच्या स्वरुपान. तर ते गोपेश्वर महादेवच्या स्वरुपान ते आसात, ते सेवा करतात अशें. तर अशें सांगपाचो उद्देश की वेंकट भट आनी चैतन्य महाप्रभू बरे संवाद चलतालो. आनी
ते 4 म्हयने थंयसर लागता. तर चैतन्य महाप्रभू मागीर फुडें 4 म्हयने जाता, चतुर्मास जाता, तर मागीर फुडें वयता. थंयसर आनीक एका ब्राह्मणा कडेन मेळटा. तर हेका रामदास म्हणून ताचें नांव आसलें. रामदास नांवाचो आनी एक ब्राह्मण आसता. तर हेका प्रभू रामचंद्राची सीता माता म्हणजे रामायणाचेर खूब विश्वास आसलो आनी ते रामायण वाचिनासले, फक्त ते रामायण जगताले. तर तेचो अर्थ कितें तो हांव जस्ट सांगता तुमकां. तर आमी रामायण वाचता आनी ते रामायण जगताले, म्हणजे रामायण आपल्या आयुश्यान पालन करताले. तर चैतन्य महाप्रभू ते आपल्या घरा प्रसादाक आपयता. दनपारचे चैतन्य महाप्रभू स्नान करता आनी दनपारचे प्रसादाक येता आनी पळयता की तेणी कांयच रांदूंक ना. समजा कोण तुमकां आतां आमकां प्रसादाक आपयता तुमगे कोणागेर आनी तेणी कांयच रांदूंक ना आनी आमकां कशें दिसतलें आतां प्रसादाक आपयलें हेणें कांयच ना, सगळीं आयदनां खाली आसा. तर चैतन्य महाप्रभू विचारता, तुमी म्हणटा आपण प्रसादाक आपयला, ऑलरेडी म्हणटा टायम जाला, म्हणटा दनपार जाल्लेली आसा, प्रसादाचो टायम जालो, तो प्रसाद खंय आसा काय म्हणटा. तर हांवें तुमकां सांगलां तो रामायण वाचिनासलो, तो रामायण जगतालो. तो म्हणटा कितें जाणा, लक्ष्मण गेला म्हणटा रानान, म्हणटा आजून तो येवंक ना म्हणटा परत, फळां हाडूंक ना तेणी, हेणी मूळ हाडूंक ना, कंदमूळ हाडूंक ना. लक्ष्मण जेन्ना परत येतलो न्हू तेन्ना आपूण कितें करतलो, तेन्ना आमी रांदतले आनी मागीर तुका वाडटा म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू तेची भावना कळोन येता की तो लक्ष्मणा अशें ना की लक्ष्मण गेला म्हणून वाचतालो, फक्त लक्ष्मण साक्षात गेला म्हणून खरो लक्ष्मण वयतालो आनी ताका दिसतालो की परत येता. आनी जेन्ना हाडटालो तो फळां फुळां कंदमूळ बीन तेन्ना तो रांदतालो. तर चैतन्य महाप्रभू ताका समजूं शकता, आज जर आमी अशें कोणा भक्ताक मेळ्ळे तर आमकां दिसता पिसो जाला म्हणून, कित्याक हो सांगतो लक्ष्मण येतलो आनी आमी मागीर रांदया. तर तशें ना, जे थोडे भक्त आसता ते लिलान आसतना ते प्रवेश करता, तर आमी तांकां नजर अंदाज करूं शकना. तसोच हो आहलो रामदास आसलो, तो रामायण जगतालो. आनी तर चैतन्य महाप्रभू कळोन येता. तर एक दीस मागीर तेणी तांकां सांजची सुमार 3-3:30 जाता, म्हणजे प्रसाद करता. लक्ष्मण येता, हाडटा, सामान घेवन दिता दिता हेका. आनी जेन्ना तो रांदपाक लागता 3 सुमार जाता, तर चैतन्य महाप्रभू प्रसाद घेता. म्हटल्यार हो रामदास आसता तो प्रसाद घेयना. आनी चैतन्य महाप्रभू विचारता, कितें काय म्हणटा तूं प्रसाद कित्याक घेयनाका म्हणटा, आमी दोगूच जाण आसा, तूंय घे म्हणटा. तो म्हणटा ना, म्हणटा आपूण प्रसाद घेवं शकना म्हणटा, कित्याक आपण वाचला म्हणटा की सीतादेवी आसा तिका रावण ना तिणी हात लायलो म्हणटा. तर आपणाक हें पटना म्हणटा. सीता देवी जी साक्षात प्रभू रामचंद्रची बायल आहा ताका एक असुर, एक राक्षस रावण कसो हात लावं शकता काय म्हणटा. आनी हे खातीर आपणाक खूब राग येयला म्हणटा आनी आपणाक काय प्रसाद बीन काय नाका म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू ताका समजयता, तुमी आयक म्हणटा, तुमी व्हडले विद्वान आसा, तुमी ब्राह्मण आसा, तुमकां कळपाक जाय की सीता हा तिचे स्वरुपा दिव्य, तूं हात लावपाक सोडून दी, तिका कोण पळोवं सुद्दां शकना जर तिची इच्छा ना जाल्यार. आनी रावणान जिका हात लायले ती सीता आसली, ती मायावी सीता आसली, ती खरी सीता नासली. तर ह्या वेळाचेर चैतन्य महाप्रभू ताका सांगता आनी चैतन्य महाप्रभू सांगता ते पळोवन ब्राह्मण तो विश्वास धरता. कित्याक ताका जरी तेणी उपवास केल्लो पूण चैतन्य महाप्रभूच्या उतराचेर ताका विश्वास आसलो. तो म्हणटा बरें, आनी तो प्रसाद ग्रहण करता. तर अशे भक्त आसता जे वाचिनात, फक्त ते आपले भगवद्गीता जगता, नाल्यार रामायण जगता, महाभारत जगता, भागवत जगता. तसो आमचो केन्ना तरी स्तर येवंक जाय की आमी फक्त वाचिना, ते आमच्या आयुश्यान ते पालन करता. तर हे म्हणजे चैतन्य महाप्रभू जेन्ना फुडें वयता आनी फुडें ते कुर्म क्षेत्र म्हणून आसा आनी ते त्या क्षेत्रान जेन्ना वयता थंयसर ब्राह्मणां खूब ब्राह्मण आसताले आनी थंयसर ते कुर्म पुराण आसा एक म्हणून ते वाचताले ते. तर कुर्म पुराण आयकता चैतन्य महाप्रभू बसलेलो शांतपणे आयकतालो. तर मदींच ताका एक प्रसंग थंयसर ते उलयताले, कशी ती सीताक जेन्ना हरण करपाक रावण येता तेन्ना अग्निदेव येता. तर अग्निदेव येता आनी ती मूळ सीता आसता तिका व्हरता आनी थंय दुसरी छवी सीता नाल्यार मायावी सीता थेयता आनी ती सीता आसली ती वेदवती आसता. तर आमी सुरवातीक जर रामायणाचेर आमी याद करची, रावण जेन्ना ताका सगळें वरदान प्राप्त जाता तेन्ना रावण सगळ्याक भोव आसलो आनी सगळ्या ब्राह्मणांक त्रास करी आसलो आनी खास करून कोणा लोकांच्या बायलांक लोकांच्या चेडवांक उखलून व्हरतालो आनी भोग करतालो. तर एक दीस तेन्ना कैलाशा कडेन वचा आसलो, थंयसर ताका कितें जाता, आपल्या तेचे कडेन पुष्पक विमानूय आसता ह्या टायमान. तर तेणी कुबेरा कडल्यान पुष्पक विमान येल्लेलें. थंय एक ताका तपस्विणी दिसता आनी सारको तेज आसलेलो सारको आनी ती तपस्या करताली खंय. तो सकयल देंवता म्हणटा, तूं यो म्हणटा, आपूण तुका लंकाक व्हरता आनी तुका आपूण लंकिणी, तुका लंकाची राणी करता म्हणटा. ती सांगता ना म्हणटा, आपूण हांगारूच म्हाजो बापूय रावता आनी हांवें स्वता म्हणटा निर्णय घेतला, नाल्यार म्हाजी इच्छा आसा की भगवान विष्णू कडेन लगीन जावंक जाय म्हणून. तर आपूण विष्णू सोडून आपूण कोणा कडेन लगीन जावं शकना म्हणटा.
जेन्ना रावण विष्णूचें नांव आयकता तर सोमतो म्हणटा विष्णू बीन मार झक म्हणटा तुका हांव हातांत व्हरता म्हणटा आनी तो तिचो हात धरपाचो प्रयत्न करता तिका केंसान धरून ओडूंक प्रयत्न करता आनी ही जी आसता तिचें नांव आसता वेदवती. तर वेदवती खूब शक्तिशाली आसता आनी तपस्विणी आसता. ती आपल्या हात ते केंसार मारता आनी केंस कापून उडयता म्हणजे हात तलवार कही करता आनी आपणाक अग्नी उत्पन्न करून आपणाक भस्म करता आपणाक स्वता जाळून उडयता कित्याक तुवें म्हाका हात लायला म्हणून. पूण मरच्या पयलीं तिका श्राप दिता म्हणजे तूं जर कोणाक इच्छा नासतना जर कोणाक हात लायशी जाल्यार तुजो असोच हाल जातलो तुजी मृत्यू जातली. तर ही वेदवती आसली आनी ती सांगता आपूण येतली म्हणटा परत आनी आपूण तुज्या मृत्यूचें कारण जातली. तर ही वेदवती आसली जी रावण हरण करता. आनी हे जेन्ना कुर्म पुराणान चैतन्य महाप्रभू वाचता तर सोमते चैतन्य महाप्रभू कळोन येता हे तर बरयल्लें शास्त्रान आसा म्हणटा. तर कुर्म पुराणाची ती पानां आसता पयलींच्या काळान पुस्तक नासलें पानाचेर बरयताले ती पानां म्हणटा सगळीं म्हाका दी म्हणटा कित्याक आपूण त्या वासुदेवा ब्राह्मणा ताका दाखोवपाक जाय आनी तो हाडून परत येता चैतन्य महाप्रभू ताका दाखयता की कशें जी सीता आसली ती खरी सीता नासली ती मायावी सीता आसली. तर आमकां सगळे विश्वास ठेवूंक जाय की देवाची शक्ती आसा आनी साक्षात सीता देवी जाल्यार कोणूय तिका कोण हात लावं शकना जे मेरेन देवाची इच्छा ना. ती साक्षात तिचें शरीर आसा तें दिव्य शरीर आसा आमच्या भाशेन न्हू तें तिका कोण हात सुद्दां लावं शकना हात लावपाक सोडून तिका कोण पळोवं सुद्दां शकना. तर ते इतली कृपा चैतन्य महाप्रभू तेचेर दिता. तर हो प्रसंग जेन्ना हांव वाचतालो तुमी बारीक पयची काल सरी आनी एक प्रसंग सांगलेलो तो वासुदेव नांवाचो हे आसलो तो किडे सरी पडटा आनी किडे काडून परत आपल्या शरिरार घालतालो. तो चैतन्य महाप्रभू वयता आनी परत येता म्हणजे चैतन्य महाप्रभू सरी देव अशें आसा की आमकां दिसत केन्ना केन्ना देव पावना आमच्या हातींतलो गेला पयस गेला म्हणजे देव परत येता आमच्या आयुश्यान आमची मदत करप परत येता आनी सदांच आमकां तो पावता. तो आमकां विश्वास ठेवूंक जाय. हांगासर जो रामदास आसलो तो वर्सान वर्साच्या मनान खंताप आशिल्लें म्हणजे ताका दूख दिसतालें की सीताक कोणी हात लायला म्हणून. तर म्हणजे चैतन्य महाप्रभू ताका दाखोवन दिता की ना म्हणटा पळय कुर्म पुराणान बरयल्लें आसा आनी कुर्म पुराणा प्रमाणे सारकें आसा ताका कोण हात लावं शकना. फुडें जशें आमी डिस्कस केलें की आतां फुडली लिला येतली ती म्हणजे कालकृष्णदासाची. तर ती कालकृष्णदास जरी आसलो जरी तो चैतन्य महाप्रभू सेवक आसलो चैतन्य महाप्रभूच्या वांगडा सदांच तो कार्य करतालो पूण तरी जालें कितें थंयसर जेन्ना ते दक्षिण भारताक गेले थंयसर भट्टटारीस म्हणून एक तरेचे ब्राह्मण स्वता ब्राह्मण म्हणटाले म्हटल्यार ब्राह्मण नाशिल्ले ते ब्राह्मण आसुनूय ते चोर आशिल्ले. कोण लोक येता बीन तांकां ते डेकैट्स म्हणटा आमी ताका रॉबरी करताले तेंचे कडले वस्तू चोरप हे ते करप आनी ते खास करून लोकांक मोहीत करपा खातीर वेश्या सुंदर चेडवांक धाडटाले स्त्री धाडटाले आनी तांकां मोहीत करून व्हरताले. तशेंच जेन्ना कळ्ळें एक संन्यासी येयला आनी संन्यासी कडेन आनी एकटो सेवक आसा तर तेणी कालकृष्णदासाकूय तशी थंय बायलां धाडली थोडी आनी कालकृष्णदास मोहीत जावन तेंच्या कडेन घेवन गेलो बाबडो आनी तेंच्या कडेच रावपाक लागलो परत येवकूच ना. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कळ्ळें की कालकृष्णदास गायब आसा की एकटोच सेवक आसा म्हाजो तोच ना तर चैतन्य महाप्रभू तेंचे कडेन येता आनी सांगता पळय म्हणटा आपूण एक संन्यासी हांव म्हणटा आनी म्हाजे थोड्यो थोड्यो गरजो आसता त्या खातीर म्हाका कितें जाय एक सेवकाची गरज आसता म्हणटा. केन्ना हांव न्हावपाक वयता कपडे धरचे पडटा केन्ना माळा कमंडलू धरचे पडटा म्हणटा तर आपणाक सेवक जाय तो सेवक म्हाजो परत दिया म्हणटा. आनी ते तयार जायना आनी ते भट्टाचार्य ते म्हणटा की आपूण दिवचें ना म्हणटा दिवचें नाय न्हू ते चैतन्य महाप्रभूचें आक्रमण करपाक येता मारपाक येता आनी तलवारी चाकू बीन घेवन शेवटून मारता चैतन्य महाप्रभूचेर. म्हणून चैतन्य महाप्रभू साक्षात देव जी तलवारी वयताले चैतन्य महाप्रभू बसपाक त्यो उलट्यो जाता आनी तेंचेरूच बसपाक लागता आनी तांकां मारून उडयता. तर चैतन्य महाप्रभूचेर जेन्ना प्रहार करता तेंची स्वताची मृत्यू जाता. सांगपाचो हांगर आमकां एक व्हडली सीख चैतन्य महाप्रभू दाखयता की चैतन्य महाप्रभू सांगूंक सोदता हांगर की ह्या खास करून कालकृष्णदासाचें उदाहरण की आमी जरी देवाच्या संगान जरी आसले चैतन्य महाप्रभू साक्षात कृष्ण आसा तरी माया आमकां धरूं शकता जर आमी सतर्क ना म्हणून. तर कालकृष्णदास जरी चैतन्य महाप्रभूच्या वांगडा आसलो पूण तो मायान पडलो कित्याक तो मातसो मोहीत जालो थंयसर म्हणून. ते खातीर आमी कितले सतर्क रावपाक जाय तें कळपाक जाय. आनी चैतन्य महाप्रभू हे जावन परत ते आपलो जगन्नाथपुरी येवपाक तयार लागता. तर तेची सुंदर परत सरी अशें म्हणटा की कृष्णदास कविराज गोस्वामी सांगता की चैतन्य महाप्रभू उजवे सायडीक दावे सायडीक कितले कितले स्थानार गेला सगळे स्थान सांगपाचे संभव ना. येता आसतना म्हणजे पंढरपूर सरी चैतन्य महाप्रभू वयता पंढरपुरासून सगळे अशें म्हणटा की पास हांगा हे महाराष्ट्रांसून सगळ्याक पास जायत परत वयता. तर ही लिला जी आसा जी प्रामुख्यान सगळी कृपा वाटून जेन्ना जगन्नाथपुरी परत येता आनी जशें हांवें पयलीं सरी सांगलें चैतन्य महाप्रभूची जी प्रचार कार्य आशिल्लें खूब सोंपो आसतालो
लेक्चर दिवप ना, कांयच ना, फक्त कीर्तन, फक्त नाचप, कीर्तन करप आनी सगळे डिवोटी जातले आनी ते बी शुद्ध भक्त आनी ते वचोन घरा कडेन फूल कीर्तन करताले. आतां आमच्या इस्कॉलान सरी आमी 16 माळाचे जपा करता, म्हटल्यार जे नामस्मरण आहा ते नित्यम आसपाक जाय. 16 माळात न्हू फक्त, ते 24 वरां आसपाक जाय. म्हटल्यार आमचे कडेन 24 वरां करपाक संभव ना, म्हणून शिला प्रभुपादान कमीत कमी 2 वरां म्हणजे 16 माळा तरी करा म्हणून सांगलेल्या. नाल्यार पयलींच्या वेळार लोक कावंटींग करिनासले. तुमी चैतन्य महाप्रभू सरी पळय, तेचे अशें नासलें बिडबॅकान कावंटर नासतालो. कावंट करताले ते म्हटल्यार हातीचेर कावंट करताले, संख्यापूर्वक कावंटींग असलें म्हणजे डिफरंट स्टायलीन हातीर कावंट करताले. ते हातीर कशें कावंट करपाक तेका सगळें टॅक्नीक आसा, म्हणजे हातीर सगळें कावंट करूं शकता जेका खबर आहा ते, तेका माळा जाय तशें ना. तर ही सुंदर लिला चैतन्य महाप्रभू तेन्ना येता ते सांगता की आपलो जो प्रमुख उद्देश आशिल्लो सगळे हांकां कृपा दिवपाचो, तो एक तरेन सफल जाला. म्हटल्यार देवाच्या दुसरे दृश्टीन पळयत की जिवात्मा जरी चैतन्य महाप्रभू इतलो प्रचार केला, आमी म्हणटले आतां इतलो प्रचार करून जाला म्हणजे तरी इतले भक्त ना. खास करून आतां साक्षात स्थिती पळयत आमी दक्षिण भारत आतांची स्थिती पळयत, खुबशे अशें आहा की जे भक्तीचें पालनूच करिना. पूण आमचो सरी बारीक एक योगदान आसपाक जाय की जितले जाता आमकां देवाचे बद्दल सांगपाचो प्रयत्न करपाक जाय. तर ही सुंदर लिला आसली. तर खास करून आयच्या दिसा आमी जी पयली वासुदेव हेची रामदासाची तेचे बद्दल आमी उल्लेख करूं शकता की कशें आमी रामायण बीन आसा ते आमी फक्त वाचपाक जायना, ते आमी जगपाक जाय. तर हांव जेन्ना ते परत येता आनी ती लिला फुडची लिला आहा न्हू ती फाल्यां हांव घेता, कित्याक आयच्या दिसा इतलीच पुरो हांगा हांव स्टॉप जाता. जरी टायम आसा आमचे कडेन थोडो, म्हटल्यार ती लिला स्टार्ट करून मदींच मागीर स्टॉप करून बरी दिसना ती मातशी. तर कालकृष्णदासांसून सरी आमी एक शिकूं शकता, जशें आमी देवाच्या संघान सरी आसून केन्ना केन्ना आमी मायान पडूं शकता. त्या खातीर जस्ट कालकृष्णदासाचें एक मातसो एक्सटेंशन करता. जेन्ना कालकृष्णदास सरी हांव परत येता ना, तर कालकृष्णदास चैतन्य महाप्रभू कितें म्हणटा, हाका भायर काडा म्हणटा, कित्याक हो मोहीत जालो म्हणटा आनी ताका संघांतलो भायर उडयता, म्हणजे ताका भक्तांच्या संघान येवंक दिना. म्हटल्यार केन्ना देव जितलो कृपालू आसता न्हू, देवाकून चड कृपालू तेचे भक्त आसता. तर बाकीचे सगळे जे भक्त असले ते कितें चिंतता, आनी खास करून नित्यानंद प्रभू ते कालकृष्णदासाक एक सेवा दिता. ते म्हणटा तूं एकटोच आसलो म्हणटा जे दक्षिण भारतात चैतन्य महाप्रभू वांगडा आसलो, आनी जितली लिला आमी आतां आयकता आमी ती कालकृष्णदासाच्या कृपे वाचून, कित्याक कोणी पळोवंक नासली चैतन्य महाप्रभून कितें केलें तर. तर कालकृष्णाक नित्यानंद प्रभू कितें सांगता, तूं बंगालाक वच म्हणटा आनी सगळ्या भक्तांक कितें सांग, चैतन्य महाप्रभू खंय खंय गेलो, तेणी कितें कितें लिला केली तें सांग म्हणटा. तर ताका सेवा दिता. तर कालकृष्ण बंगालाक वचून सगळ्यांक सची माता जितले बंगालान भक्त आशिल्ले तांकां चैतन्य महाप्रभूची लिला बद्दल सांगीत रावता. तर तेच्या आशिर्वादान आनी तेच्या कृपे स्वरुपान आमकां आतां आयज आयकूंक मेळटा. आनी चैतन्य महाप्रभून दक्षिणा वचून कितें केल्लें ना कोणाक खबर नासलें, कित्याक कालकृष्णदास एकटो आसलो. जरी तेची बारीकशी चूक जाली पूण तरी आसतना तेणी व्हडली सेवा केली. तर केन्ना केन्ना देव सरी आसता भायल्यान कठोर खंय दाखयता, म्हटल्यार भितरल्यान ते खूब कृपालू दयालू आसता. आमी फुडें एक काणी येतली तिचे हांव समशीत लागता, छोटा हरिदास म्हणून. हो छोटा हरिदास ठाकूर जाणारे तो बडा हरिदास म्हणजे हरिदास ठाकूर जो 3 लाख नांवां करतालो. म्हणजे चैतन्य महाप्रभूचो आनी एक भक्त आसलो, नांव आसलें छोटा हरिदास, म्हणजे धाकटो आसलो तो तेच्या वयान. तर तो एक संन्यासी आसलो. म्हटल्यार तो तांदूळ मागपा खातीर एक विधवा आसली, बायलेच्या घरान तांदूळ मागपाक वयता. तेन्ना चैतन्य महाप्रभूक कळटा की तो एकटी बायल घरा आसली, तेच्या घरान अशें गेला म्हणून, तांदूळ मागपाक गेल्लो म्हणून. चैतन्य महाप्रभू ताका संघांतलो भायर काडटा. तर हे भायरसून दिसता चैतन्य महाप्रभू, आनी तो फुडें वचोन प्रयागाक येता आनी थंय तो आत्महत्या करता, म्हणजे वयरसून उडकी मारता पुला वयल्यान आनी तेची मृत्यू जाता. म्हटल्यार सांगपाचो उद्देश की चैतन्य महाप्रभू जेन्ना बसतालो थंयसर, तो आपल्या स्वरुपान येतालो, तो गंधर्व जावन गातालो. छोटा हरिदास आसलो, चैतन्य महाप्रभू सुंदर कीर्तन करतालो. तो फक्त चैतन्य महाप्रभू दिसतालो. तर चैतन्य देव आसतना आमची सेवा काडून घेयना. केन्ना केन्ना आमी मोहीत जाल्यार मायान पडले आमी भायल्या लोकांक दिसूं शकता. हांगासर जो कालकृष्णदास आसलो भायरसून पळयत जाल्यार दिसतलें की चैतन्य महाप्रभून ताका त्याग केलो. ताका त्याग करून ना, चैतन्य महाप्रभून तेच्या आपल्या भक्तांच्या माध्यमांतसून ताका सेवाक लायलो आनी तो बंगाला वचून कितें करता, सेवा करता. आनी ते सेवाची स्वरुपां आमकां आयज कळून येयला की चैतन्य महाप्रभूची कितें कितें लिला आहा ती. ह्या ल्हानपणीची लिला आसली ती आमकां मुरारी गुप्ता म्हणून एकटो चैतन्य महाप्रभूचो भक्त आशिल्लो, तेणी बरोवन थेयला. तेचे काकडे म्हणटा तेचे आपल्या हेचेर पानांचेर तो बरोवन थेयतालो, व्हडली दाट पानां आसता तेचेर. मागिल्ली ही दक्षिण भारताची लिला खास करून आहा ती हेणी सांगल्या, कालकृष्णदासान सांगल्या. आनी
फुडें सरी रघुनाथ दास गोस्वामी सरी आहा आनी खास करून जेन्ना प्रवचन दितालो तेची आयकून आमचो कृष्णदास कविराज गोस्वामी तेणी आयकून ती लिला सांगल्या. तर हे सगळ्यांचो एक संबंध आसा. तर आमी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट तर हे 2 प्रसंग जे आयचे असले काल कृष्णदास तेचो फुडलो सरी भक्त कशे कितले कृपालू आसता ते आमकां कळपाक जाय की देवाची लिला आसा, देवाचे भक्त आसता ते खूब कृपालू आसा सारके. त्या खातीर अशें म्हणटा की कृष्णा तर कृपालू आसा पूण कृष्णाकून चड कृपालू आसा ते म्हणजे तेचे भक्त. आनी ते एक कारण आसा की कृष्णा भगवद्गीतान सरी सांगता की अर्जुन तूं वचन दी, तूं सांग म्हणटा सगळ्या संवसाराक की म्हाज्या भक्तांचो नाश जायना म्हणून. तर हे आमकां समजून आमची जी भक्ती आसा ना, इवन आमी गौर कथा करता, आमी नामस्मरण करता, ते आमची देवा प्रती जे आकर्शण आसा, देवा प्रती जी सेवा भावना आसा ना, देवा प्रती जी समर्पण आसा ते वाडत रावंक जाय, ते कमी केन्ना जावंक खाना. हालीं हांव राधानाथ स्वामी महाराजाचो एक बारीकशें प्रवचन आयकय. महाराज सुंदर सांगता आनी म्हाका खूब आवडलें ते. अशें म्हणटा की आमचो जो भक्तीचो स्तर आसा न्हू, कसो आमकां देवोंक दिवंक खाना. म्हणजे कोण 2 माळा करता 1 माळाचेर केन्ना येवंक खाना, कोण 4 करता 2 माळ्याचेर येवंक खाना, जाल्यार कोण 8 करता कमी जावपाक दिवंक खाना. आमची सेवा भावना ती सदांच वाडोवपाक जाय आमी. जर आयज तूं एक 10% सेवा करता, फाल्यां 11 जावंक जाय, परवा 12 जावंक जाय, वाडत वचोंक जाय, ती कमी केन्ना जावंक खाना. आनी देव जेन्ना पळयता, म्हणजे भगवंत जेन्ना पळयता की आमची इच्छा आसा सेवा वाडोवपाची, भगवंत अशी सुविधा दितलो आमकां जे मेरेन आमची सेवा वाडटली. आनी सेवा खूब तरेची आसता. आमकां अशें ना की काल म्हाका हांव एकट्या राती एक प्रसंग सांगूंक रावता. एकट्या भक्तांक उडयलो, फोन केल्लो ताणें म्हाका आनी म्हणलेलो आपूण कांयच सेवा करिना म्हणून. तर कोणाक दिसता आपूण कांयच सेवा करिना म्हटल्यार तो भक्त जो आसलो न्हू, प्रत्येक प्रोग्रामाक येता, म्हणजे सगळे प्रोग्राम आमचे जाता, मोडजे पाडशे सगळ्या प्रोग्रामाक येता. तर हांवें सांगलें की सगळ्यांक व्हडली सेवा आसा ती आमकां समजूंक जाय की देवाची कथा आयकप. देवाची कथा आयकप सुद्दां प्रोग्रामां ही व्हडली सेवा, की अशें ना की हांगा हजारांनी लाखांनी लोक गोंयांत सगळे प्रोग्रामां येता ना, म्हळ्यार ती सगळी व्हडली सेवा आसा. मागीर बारीक बारीक आमची नम्र सेवा जाता, देवळान झाडू मारप, नाजाल्यार देवळान प्रसाद सर्वींग करप, देवा खातीर फुलां हाडप, ही एडिशनल. म्हळ्यार देवाचें नामस्मरण जे आमी चॅन्टिंग म्हणटा ते सगळ्यांक व्हडली सेवा आसा. मी महाराजाचो कोट वाचशी जाल्यार सगळ्यांक व्हडली गुरू प्रती आमी सेवा करतले जाल्यार ते म्हणजे नामस्मरण. आनी काल सर एक सुंदर अशें आमी जर नामस्मरणाक प्राधान्य दीत जाल्यार प्रायोरिटी दीत, बाकीचे आपोआप पडटले. म्हणून कृष्णा सरी आमकां प्रायोरिटी दितलो. तर ती नामस्मरण करप, कथा करप, ती सरी सेवा. जर आमी सेवा भावनेन करीत जाल्यार, म्हणजे आमी अशें भावनेन करी हे आपूण आयकता तितून आपलें शुद्धीकरण जातलें आनी कृष्णा प्रती जे आकर्शण आसा, तो आमचो संबंध आसा, प्रेम आसा, तो वाडटलो. ते भावनेन आमी करीत जाल्यार खंयची कितें करता तें आमची सेवाच जातली. आनी आयज सरी महाशिवरात्री आसा. महाशिवरात्री शिवजी आसा ते वैष्णवां येता शंभो म्हणटा. सगळ्या वैष्णवांतले व्हडले वैष्णव ते म्हणजे शंभो शिवजी. तर शिवजीचे खुबशे भक्त म्हणटा शिवरात्री आसून तेचे उपास ठेवपाची गरज ना. म्हटल्यार शिवजीचे सरी आमी जेन्ना तपस्या करता, उपास करता सरी जाल्यार ती आमी खंयचे भावनेन करूंक जाय म्हणटा की कृष्णा प्रती जी भक्ती आसा ती आमची वाडची म्हणून. तर शिवजी जेन्ना तो सरी वैष्णव आसा, तेची बायल स्वता ती मायादेवी. तर तो मायादेवी वांगडा साक्षात रावन सुद्दां ताका कांय फरक पडना. म्हणजे आमी चिंतूं शकता केदे व्हडलें आसा ते. आमी मायादेवीचे बारीक बारीक एक अण सरी पळयत जाल्यार आमी एट्रॅक्ट जाता. बारीक कोणाक घरांक एट्रॅक्शन, कोणाक ऑपोजीट सेक्स एट्रॅक्शन, कोणाक पयशा बद्दल, कोणाक प्रसिद्धी, नांव. तर मायाचे बारीक स्वरुपान आमी एट्रॅक्ट जाता. म्हणजे शिवजी अशा महान वैष्णव आसा की ते माया वांगडा स्वता रावता तरी ताका कांय अफेक्ट जायना. आनी दुसरें म्हणजे ते खूब दयालू सरी आसा. जेन्ना आमी ते विश येयल्ले कालकूट म्हणजे व्हडले विश जेन्ना सगळ्याक पसरपा लागले संवसारांत, तर तेणी ते विश पियाले समुद्र मंथन जेन्ना चालू आसलें. त्या खातीर तेचो गळो आसा सारको निळो पडलेलो. आनी पार्वती तेचे गळ्याचेर बोट ठेयता कित्याक ते विश पोटान वचपाक जायना म्हणून. आनी तेचे खातीर नांव तेचें नीलकंठ सरी पडलेलें आसा. तर इतले कृपालू वैष्णव आसा. आनी ती आपणी सेवा करता तो आनी वयता. आनी तेन्ना मोहिनी मूर्ती बीन अवतार जाता ताका दिसना तें. मागीर तो परत याचना करता की आपणाक तो अवतार दाखय म्हणून. ती दुसरी काणी आसा. पूण सांगपाचो उद्देश ते कृपालू आसा सारके. आनी तेचें नांव अशुतोश आसा. रोखडेच खूश जाता, इतले कृपालू आसा. काल हांव एक प्रवचन आयकी की ते भूत आसूं, पिशाच आसूं, कोण राक्षस आसूं, आमी म्हणटा ना भुतां बीन सगळे, तांकां सरी ते कृपालू आसा. ते आपूण भस्म लावन भोंवता आनी तेंचेर सरी ती दया करपा खातीर तसो वेश घेता. हाडां आसता गळ्यान, तेची खोपडी आसता सगळे गळ्यान, तेच्या गळ्यान सोरोप आसता हेच्या. म्हणजे आनी आख्ख्या
आंगाक ते राख लायता, गोबर लायता. तर अशे कृपालू वैष्णव आमी प्रार्थना करपाक जाय आनी जाता इतले आयज नामस्मरण चड करपाक प्रयत्न करूंक जाय. ओके, ऑलरेडी टायम जालो. तर 8:30 जाण गेल्लेले आसा ऑलरेडी. तर आयज रावता हांव. चैतन्य महाप्रभू परत येवन जी लिला आसा ती मदीं सगळ्या ती थोडी लिला आहा ती हांव फाल्यां आसून डिस्कस करूं शकता आमी. हरे कृष्ण. कोणाचो कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारूं शकता, नाजाल्यार स्टॉप जाता. हरी बोल.